एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आनी हांव समजता तुमी सगळीं बरें आसतलीं म्हूण. हे दिसान मातशें थोंडाय पड जाल्यार मातशें शीं हातून न्हू शीं हायलें म्हणटा मागीर अशें करून जॅकेट जाय पडटाय. आनी जॅकेट घायनासतना कामूय जायना ना मग खूंय वयच्याकूय दिसना. जायशें हांगा मातशें दाट आल्यार कितें कामाय जाताय. आयज हांव तुमकां रेसिपी शेअर करतलें चिकन तिका. आनी पयली रेसिपी हांवें शेअर केलेली चिकन तिकाची म्हळ्यार रेडीमेड मसाला हांवें केलेली. ही पाट न्हू हांव मसाला काण हांव करतलें आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान मागीर ट्राय केल्यार जाली. आनी योगर्ट बी काडपा जाय न्हू फ्रिजीन आनी म्हाका तें हंग योगर्ट जाय रेसिपी. सो आतां हांव योगर्ट काडटलें भायर काडटलें आनी चिकनूय वॉश करपा आहा तेंय बी करतलें. ड्रेन बी करूंक जाय न्हू. मातशें चिकन ड्राय जाल्यार कितें जाता मातशें बरें जाता, मसालो भितर वयता आनी मसालो लागोताय बी तेका. सो आतां पयलीं तें काम करतलें. चल पयलीं स्टार्ट करुया. हिंगा हांवें चिकन काडा तें म्हाका वॉश करपा जाय. म्हळ्यार हांवें एक्स्ट्रा काडलें चिकन कित्याक मागीर बरें आपट न्हू बॉयल करून दवरपा नाल्यार मायोनीज घालून ब्रेडा बसून लायन दिवपा जाता. तेका लागून हांव मातशें मायजू काडा हिंगा. हें चिकन आतां वॉश जालें न्हू तेजेर ताली दवरता आनी मातशें वेट दवरतलें कित्याक मातशें बेगीन ड्रेन जावपा जाय आनी हांव सायडीन दवरतलें. हिंगा आतां हांव न्हू योगर्ट काडटा फ्रिजी आहा आनी मातशें बेगीनूय काडून दवरूंक पडटा. म्हाका हंग योगर्ट जाय न्हू तेका लागून. आनी हंग योगर्ट म्हणजे कितें तीक क्रिमी योगर्ट सारकें मातशें सुकेंश आसता ड्राय आसता आनी बरें जाता. आनी तुमकां घराको हंग योगर्ट करूं नाका न्हू तीक योगर्ट मेळटा तें बसून तुमच्यान यूज करूंक जाता रेडीमेड. आतां हांव न्हू म्हाका योगर्ट आहा न्हू मातशें वॉटरी आहा. सो आतां हांव न्हू चाळणेक घातलें कितू जाय तें हांव घातलें आनी हांव न्हू तें एक्स्ट्रा वॉटर आहा न्हू तें देंवोन येता. तेका म्हणटाय तें हंग योगर्ट ड्राय आसत तें. आनी चाळणीक घालूं नाका न्हू तुमच्यान मास्लीन क्लॉथ येता नाल्यार चीज क्लॉथूय म्हणटाय तेका तो बसून तुमच्यान यूज करूंक जाता आनी हँग करून दवरपाचें हुंयच. आनी तेजें उदक आहा तें न्हू देंवोन येतलें एक्स्ट्रा वॉटर आहा तें योगर्टा. हिंग फ्लॅट बॅम्बू स्क्वेअर घेता आनी हांव तें न्हू उदकां घालून दवरतलें. फुगो घालतलें घालून दवरल्यार न्हू तुका लासोंक वचना. हांव एर फ्रायरां यूज करता न्हू आनी जावं पॅनाचेर पसून यूज करतलें. तें लासोंक वचना तेका लागून हांव तें उदकां घालून दवरूंक पडटा. हिंगा हांवें न्हू चिकन घेयलां आतां तें वॉश केलो न्हू तें ड्रेन बी केलचें. आतां हांव वेट करतलें आनी म्हाका न्हू 700 ग्राम म्हाका जायें. सो तेका लागून हांव पयलीं वेट करतलें आनी मागीर हांव कट करतलें. म्हळ्यार हें न्हू हांव ब्रेस्ट घेयलां चिकन ब्रेस्ट. तुमकां चिकन ब्रेस्ट नाका न्हू अर्द जाणां लायक जायना न्हू नाल्यार तुमच्यान चिकन थायज पसून घेवपा जाता. हें आतां न्हू तीक क्रिमी योगर्ट हें आनी चोय तेजें उदक कितू भायर सरलें. तुमच्यान तें उदक भायर बसून मानाल्यार जाता. तुमच्यान चोपाट बी कोता न्हू तींग यूज करूंक जाता. जावं आनी कसली भाजी बी कोता जो योगर्ट घाता यूज जाता न्हू तेदोन बसून तें यूज करूंक जाता. आनी हांवें न्हू सगळें मेन 6 टेबल स्पून हांवें योगर्ट घेयलां. हिंगा हांवें 2 टेबल स्पून हांवें चिक पीस फ्लॉर घेयलां बेसन आनी हांव न्हू चाळणीक घालून घोडयतलें. कितें जाता गूड बी जावपा वचना तुमकां नाका न्हू बेश्टें बसून घालूंक जाता. आनी हांव मागीर
मिक्स करतलें बरें स्मूथ हांव पेस्ट करतलें. हांव जिंजर गार्लिक पेस्ट घेता 1.5 टेबल स्पून. हिंगा हांव थोडो मसाला पावडर घेयला 1 टेबल स्पून कोरिएंडर पावडर 2 टेबल स्पून चिली पावडर कश्मीरी घेयला हांवें मातशें कलर येता न्हू आनी 1/2 टीस्पून सिनेमन पावडर 1/2 टीस्पून गरम मसाला. थोडी हांव शुगर उडयता. सॉल्ट घाता. 1 टेबल स्पून कसुरी मेथी घेता. हिंग थोडो हांव फूड कलर घेता. ऑप्शनल जाय जाल्यार घेवपा जाता. हिंगा हांव चिकन घाता 700 ग्राम हांवें घेयल्लें वेट करून घेयलाच दाखयलोलें आनी बायट सायज हांवें पीस हांवें कट केले. आतां हे पीस हांव हितून घातलें आनी मिक्स करून दवरतलें. चिकना मसाला बी लायन दवरलें न्हू आतां हांव रेस्टिंगा दवरतलें 2 hours दवरतलें आनी ओवरनायट बी दवरलें न्हू मसालो बरो लागता आनी बरो टेस्ट येता. सद्या हांव 2 hours रेस्टिंगा दवरतलें. ही बॉटल स्प्रे बॉटल ही आनी ऑयली लागोन घेयली ऑयलीची बॉटल ती आनी म्हाका न्हू रेडीमेड आहा म्हळ्यार हांव कॉस्कोन घेयलोली दाखयलो हांवें एक पाटी आवोकाडोची. तितू बरी जायना म्हळ्यार स्प्रे जायना अशें हातीचेर सारकें प्रेशर घालून पडटा तेदो मागीर जाता म्हळ्यार बरी स्प्रे जायना. आनी ही चोया ही मातशें व्हडली सायज एक्चुली धाकटी आहल्यार बरें जाता. आनी न्हू हांवें वॉश केली ती हांव पयलीं तूं म्हणशी वॉश कोन्न आसतना तुवें तेल घायल काय म्हूण ना. पयलीं हांवें ती वॉश केल्या वॉश करून हांवें ती प्लास्टीक बॅगां घालून पोतून दवरलेली नाल्यार खूंय पड न्हू आनी चोवपाची केशी येता ती बरी येता जाल्यार चोवपाची. म्हाका बसून न्हू धाकटी ओस जावं कितें घेवूं न्हू म्हाका तुमकां दाखोवपा बरें जाता तेका लागून हांव तुमकां शॅर कोतां. हिंगा हांवें एर फ्रायर हाडून दवरला. आतां हांव न्हू चिकन मातशें मिक्स कोतां पयलें कित्याक रेस्टिंगा दवरलो न्हू तें मातशें मिक्स कोतलें स्क्युअरां घातलें आनी हांव रेडी करून दवरतलें एक प्लेटीन काडून दवरतलें सगलें. स्क्युअरां न्हू तुमकां कितू जाय न्हू चिकना पिसूं तें घालूंक जाता आनी मागीर सगळें रेडी जालें म्हणटकीर प्लेटीन घालून दवरलें कित्याक हांव न्हू दोनी यूज कोतलें एर फ्रायरूय यूज कोतलें आनी तवा यूज कोतलें पॅन. हिंग चिकन रेडी जालें न्हू आतां एर फ्रायरान घातलें थोडें घातलें एर फ्रायरान तुमकां कितू जाय तें तुमच्यान घालूंक जाता. मागीर हांव न्हू पॅनान न्हू गॅसीचेर दवरतलें मागीर तेजेरूय कोतो न्हू तेका लागोन हांव दोनी कोडेन कोतलें आनी हिंगा हांव न्हू एर फ्रायर 200 डिग्रीज दवरतलें आनी 20 minutes हांव दवरतलें टायमींग. मोद मोदें न्हू चॅक करूंक जाय ऑयल जाय जाल्यार ऑयल स्प्रे कोराय तुमी आनी मातशें पोतयाय. ओडू हांवें स्प्रेया लागोन उलोयलो न्हू चोयी ती स्प्रे बरी करून पोडना अशें करून तेंब्यान पोटा तेका लागोन म्हाका ती लायक जायना. हांवें कॉस्कोन घेयली आवोकाडो म्हळ्यार ती ही आतां चोया ही केशी येता ती ही म्हळ्यार ओके आहा अशी म्हळ्यार धाकटी बॉटल आहल्यार बरें जाता आहलोलें आनी बरें जातालें कित्याक पेज जाता न्हू आतां दुसरे पाट हांव थोडें तेल घातो तितून. लास्ट टायम हांवें विडियो घायलो न्हू आनी डोसा लागोन कमेंट्स येयलो म्हाका आमगे फर्मेंटेड जायना म्हूण आनी तूं कितें करून कोत काय मुगलोय बी जायना आनी हे वेदरा लागोन जायना म्हळ्यार हांव तसो कोतां टेस्ट येता बरो
टेस्ट आहल्यार पुरो. आनी दुसऱ्या दिसा तो मातशें फुलोता, तितू फूल ना सारको. एक म्हळ्यार न्हू वेदरा लागून फूल ना, आनी न्हू तांदूळ जावं दाळ न्हू चड धुवपा शिरी पडना. मातशें न्हू 2 पाड उदकान धुवपा जाय. आनी तिसरें म्हणटाय तें ओवन आसता न्हू तेका एक पाट लायट आसता. आमगे ओवनान न्हू लायट पेटना. हांव पयलीं रावता थिंग न्हू ओवना लायट पेट्टाली. हांव तेशें कोन्न लायट पेटयतालें आनी हांव दवरतालें. ओवना लायट बी पेटोता न्हू जाल्यार तुमच्यान ओवना पुसून दवरूंक जाता. दुसऱ्या दिसा चोवपा जाता फुलोल जाल्यार. आनी नाजाल्यार न्हू वॉर्म प्लेस आहा न्हू थिंग पुसून दवरूंक जाता. नाल्यार कितें कोराय मातशें लायटसो न्हू ओवन मातशें स्टार्ट माराय मागीर बंद कोराय आनी मागीर तो बॅटर पुसून दवरूंक जाता. फूल ना जाल्यार कांय ना, टेस्ट बरो आहल्यार पुरो, खावपा मेळ्ळ्यार पुरो. आनी कितें जाय. कमेंट्स न्हू हांवें व्हिडिओचेर शॅर केला कित्याक दुसऱ्यांकूय बरें पड म्हूण हांवें शॅर केला. हांवें तेचेर रिप्लाय दिलो जाल्यार न्हू पोतून कोण चोवपा न्हू तेका वयतलो रिप्लाय. दुसऱ्यांकूय बरें पड न्हू. हिंग न्हू चिकन तिका रेडी जालें. एर फ्रायराकूय केलोलें आनी हें न्हू पॅनाचेर केलो हांवें. आतां चोया हिंग हांवें थोडो मेल्ट बटर घेयला, थोडोसो चाट मसालो घाता हितून, थोडो लिंबू ज्यूस घाता, मिक्स करता. बटर लायम ज्यूस आनी हांवें चाट मसाला घालो, मिक्स केलो तो आतां हांव चिकना लायतलें अशें करून. हांव आनी रेमन न्हू दोगांय भायर सोयल्याय मेतलना वयताय आमी सोऱ्या म्हळें. मातशें चोया म्हळें एक्सप्लोर कोरया म्हळें कितें बरें येयलें तें. आतां क्रिसमसा न्हू मातशें कितें आयटम येताय सो दोगांय भायर सोरलीं. पयलीं तो एकलो वचपा आहलो मागीर म्हळें हांवूय येता, म्हगेलोय मातशें टायम पास जातो न्हू. गेले जाल्यार कितें बरें येयलें जाल्यार चोवपा मेळटलें. आतां मेतलना पयलीं भितर सोरल्याय आमी. हो स्टोर न्हू म्हळ्यार व्हडलो आहा मेतलनाचो आनी जायते पार्टिशन आहाय. चेड्यांगे सेपरेट, धाकट्या भुरग्यांगे सेपरेट, मातशें व्हडल्यांगे सेपरेट, मागीर लेडीज वुमन ते सगल्यांगे सेपरेट. म्हळ्यार न्हू बेस्ट चोवपा आतां क्रिसमसा न्हू जायते आयटम येताय. आनी क्रिसमसा न्हू रेड जायतो रोप येयला पजामा डेली वेराचें आं बरें दिसोता चोवपा. म्हळ्यार रोप आहा न्हू रोप तितू लायक जायना. कोण विचारता म्हाका म्हगे हजबंड हूंय आहा काय म्हूण. चोय आहा म्हगे हजबंड रोप व्हरों येयला म्हणजे रोप चोवपा येयला कितें बरें आहा जाल्यार घेवपा. बाय कोतीसो चोया कितें घेता तो पसून. मेतलना येता न्हू ही सायड सारकी सोडूंकू जायना. ही सायड सोडी सोगलें सोळीशें. ही सायडीन न्हू इतू बरें दिसोता जायते भाशेन स्टोरेज येताय आनी बरो आयटम येदोन आसताय आनी बरें दिसोता चोवपा. ही मोको न्हू स्टोरेज बास्केट आहा आनी हेजे न्हू £7. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान न्हू ऑनलायन पसून बाय करूंक जाता. एप मातशें डावनलोड करूंक जाय आनी चोवपा जाय डिस्कावंट बी आसत न्हू तेदो बसून तुमच्यान बाय करूंक जाता. स्टोरां येवपाकू जाय म्हूण ना न्हू. आनी जायते भाशेन आहाय तेंकोडे आनी केन्ना तेंगे ऑफर आसोता 50%, 15%, 20, 30 अशें कोन्न मिक्स आसोता. आनी न्हू सिजन काबार जालें. आतां हें क्रिसमस येतलो. आतां क्रिसमसा मातशें म्हारग आहा तेंगेलें आनी क्रिसमस काबार जालें म्हणटरी तूं मागीर तें न्हू सेला घाताय. आतां ऑटम येयलोलो. ऑटम सिजन आतां काबार जालें म्हणटरी तें न्हू सेलाक आयलां. सो मातशें लेस दवरताय ते आयटमू आनी तुमकां जाय जाल्यार घेवपा जाता. आनी कितें जाता एक पाट न्हू ती ओस्त मेळना आसोता तेन्ना घेवपा पडटा. आनी हांवें न्हू कितें घेयलोलें नेक्स्ट टायम दाखयतो तुमकां. हांवें शूट केलो खरें म्हळ्यार विडियो म्हगे येयलो ना. नेक्स्ट टायम हांव विडियो हांव तो शॅर करतलो हांवें कितें घेयलें तें.
हो मगे व्हिडिओ तुमकां लायक जाल जाल्यार न्हू मातशें लायक करूं विसरो नाकाय आनी हो मगे धाकटो व्हिडिओ हिंगा हांव काबार कोता नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटलें बाय टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव